कॉन्टेस्टिंग फ्रॉम वॉर्ड नंबर 17 आणि हे वॉर्ड आसलेले म्हगेले देराचे पास्कुआल डिसोजा आनी तेणे 10 वर्सां लोकांची सेवा केल्या थिंगा आनी मोगान सेवा केल्या आनी आयज हो लोक सगळो आमचो फॅमिली भाशेन आनी आयज हांव फुडें सरलां हे लोकांचो तेच भाशेन जे भाशेन पास्कालीन मोट केला त्याच भाशेन हांवूय तेंची सेवा करपाक आनी तेंच्या बाराबोन रावपाक आनी आमच्या लोकां कडेन मागता वॉर्ड नंबर 17 लोकां कडेन जे भाशेन तेणी मोग आनी हेल्प पास्काली दिलां तेच भाशेन म्हाकाय दिवपाक आनी तेंची मोगान सेवा करपाक.